नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक येवकार. तुम्ही पळोवपाक शकता ही आसा CCPची क्रेन व्हॅन आनी हांगासर हे कामगार ह्या क्रेनीच्या मदतीन झाडांच्यो धोको सांबाळणारे फाटे कापून उडयता. हो जागो जावन आसा काकुलो सर्कल पणजे. सद्या पावसान परत सुरवात केल्या आनी रस्त्या वयल्या झाडांचो धोको वाडलेलो आसा. झाडांच्यो फांद्यो पडोन कांय वेळा खूब अपघात जाल्ले आसा. तुमी आयकलांच आसतलें, गेल्या वर्सा पणजे इंगर्जे लागसार एक झाड पडोन एका चलयेक दुर्दैवी मरण येयलें. ते बाबडे एक दुकानार काम करताले आनी पासय वयल्यान चलता आसतना अकस्मात तें झाड अचकीत ताच्या आंगार पडलें. तर अश्यो घटना परत जावच्यो न्हू म्हूण म्युनिसिपालिटीच्या वतीन सुरू आशिल्लें हें काम खूब गरजेचें आसा आनी हें काम इतर लोकांच्या भलायके खातीरूच आसा हें आमी जाणून घेवंक जाय. तेन्ना लोकांनी अशा कामाक तेंको दिवंक जाय. हें काम सुरू आसतना ह्या मार्गाचो वापर टाळूंक जाय. ह्या कारणान हें काम करता आसतना मोकळीक आनी खुली सुवात मेळटली. नेटान पावस सुरू जातकीर हें काम खूबच कठीण आसता आनी ह्या कामगारांक बरेच कश्ट करचे पडटा. देव बरें करूं.